सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सामार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वर्तमान साब्बात काबर जातस मोरी मागदलेन जाकोबाची आवयन मोरीन आणि सलोमीन वचून जेजूची कूड मागच्याक सुगंध तेला मोलाक घेतली आणि आयतारा बो पांत्यार भायर सर सूर्य उदेताना समाधी सरसी येवन पावली ती एकामेकाक म्हणटली समाधीच्या बागलाची शिळा आमकां कोण फाटी लोळोवन दी कोण येवन पळयतना फातर फाटी लोळयलोलो ताणें देखलो जावं की तो फातर बोवड आसलो समाधी भितर सरतस धवो दोगलो नेसलोलो एक तरणाटो उजव्या कुशीन बसून आसलो तांकां दिसलो आनी ती आकांतली पूण तो तांचे लागीं म्हणलो भिये नाका उरसायलेल्या नजरतकार जेजूक तुमी सोदतात म्हूण हांव जाणा ताका जिवंत उठयला तो हांगा ना हळय ही ती ताका दवरलेली सुवात तुमी आतां वचा आनी ताच्या शिसांक अशें सांगा तो तुमच्याकी फुडें गालिलयाक वेतलो आनी ताणें तुमकां सांगलेले प्रमाणे तुमी ताका थंय देखतल्या या वर्सांत सबार उतरां आमी आयकली. क्वारंटायन, आयसोलेशन या व्हेंटिलेटर आयसीयूंत गेल्ले. विशेंत आमी आयकलां सबार जाणांनी क्वारंटायन जिवीत जियेलात. थोडे जाणां आयसोलेशनाचे जिवीत जियेलात आनी थोडे जाणां व्हेंटिलेटरार वचून फाटीं आयल्यात. आनी हो विविध रितीचो अनुभव त्या भितरले कुडांनी गेले वेळार अनुभव जाल्ली परिस्थिती.
पूण एक मात्र आयसोलेशनांत ह्या क्वॉरंटायनांत रावल्यार सासपत क्वॉरंटायनांत रावूंक जायना. थंय तावन थोड्या दिसांनी भायर येवचें पडटा. आयसोलेशनांत असल्यारय लोकांक थंयसर वचूंक जायना जाल्यारय थोड्या दिसांनी भायरच येतात. वेंटिलेटराक पावलेले जावंक पुरो थोडे जाणां तिसलेन वेतात आनी सडावत जावन भायरय येतात. देखून हें आयसोलेशन जिवीत, क्वॉरंटायन जिवीत आनी वेंटिलेटराचें जिवीत आमकां आयच्या दिसाक कितें सांगता. आयची सुबवातमान आमी आयकली आनी ते सुबवातमानेंत आमी पळयलें गडबडेन म्हणले भशेन कालचे दिसाचे सुबवातमान तें आनी आयच्या दिसा कंटिन्यू जाता. साबातोचो दीस म्हणटा आसतना बेगी बेगी जेजूक कुर्सा वयलें देवून ताका इल्लें कितें गरजेचें कितें करूंक आसा तें करून ताका समाधीन ताका दवरलो आनीक ताचेर एक शिळा दांपली. आनी हें जावन आसलेलें एक क्वॉरंटायन. जेजूक तातूंत भितर घाल, कोणाकय भितर वचूंक जायना. तो फातर काडल्यार मात्र भितर वचूंक जाता. तें एक आयसोलेशन एरिया जेजूक मेले उपरांत थंयसर दवरलेलो. ह्या जावंक पुरो तो एक वेंटिलेटर एरिया. पूण ह्या आयसोलेशन परिस्थितींत, क्वॉरंटायन परिस्थितींत जेजू थंयसर रावलो ना. पूण थंय थावनच तो भायर आयलो. क्वॉरंटायन 8 दीस जावंक पुरो, 15 दीस जावंक पुरो. आयसोलेशन आनीक 1 म्हयनो जावंक पुरो. वेंटिलेटर आसल्याक आनीक 30 दीस जावंक पुरो. पूण जेजू तितले दीस रावूंक ना. पूण जेजू थंय थावन उठून आयलो. आनीक आमी पळयता आयच्या दिसाक ह्या सुबवातमानेंत हो स्त्रियो कित्याक जेजूक सारकें त्या दिसाक वेवस्था करूंक नासलेली, बरे भशेन मण करूंक नासलेलें, देखून ताका सुगंध द्रव्यांनी ताका मागूंक नासलेलें, देखून आतां मागचे खातीर आनी परतून हो स्त्रियो थंयसर वेतात. आनी वेता आसतना तांचें चिंतपाक कितें, इतलो व्हड फातर गायिल्लो आसा, बंद केल्लो आसा, सील केल्लो आसा. आमकां स्त्रिये लागीं हो फातर कसो काडूंक जाता? कोण आमकां हेल्प करतलो? ह्यो फातर ह्या समाधीकाचो लोळोवंक हेंच जावन आसलेलें तांचें कॉन्सन्ट्रेशन. देखून आमचेय दिसपडते जिवितांत एक व्हड फातर आमचे जिवितांत दवरला, आमचे जिविताचे समाधीत. आनी हो फातर जावंक पुरो आमचे जिवितांत कितें घडून आसा, जिवितांत कितें करन आसा, जिवितांत खंयची आडखळ आसा आनी ती आडखळ जावन आसा आमकां बरें जिवीत जिवन आसच्याक हो एक फातर. आनी हो फातर कोणें लोळोवयेत, कोणें काडयेत आनी कोणें आमकां स्वातंत्र्य थंयसर करयेत. देवान मात्र हो आमचे मदें एक आडखळीचो फातर आसा. देवान मात्र ते काडल्यार मात्र आमची समाधी, आमचें जिवीत उगडटा, आमचें जिवीत नवें जाता, आमचें जिवीत थंय नवें जावन दिसता. नाजाल्यार तेदोळ केदोळ म्हणसर हो फातर उरता.
तेदोळ म्हणसर आमचें जिवीत तशेंच उरचें आमकां दिसता. आनी हांगासर पळयलें आमी आयचे सुबवात मानेत तर स्त्रियो थंयसर पावले वेळार ताणें चिंतलेलें दुसरेंच रितीन जालें. येदोळच थंयसर तो फातर लोळयल्लो आसा, फोंड उक्तो जाल्लो आसा. आनी भितर वचून पळयत आसतना जेजू थंयसर ना. खाली फोंड, खालीपण. आनी खंयसर खाली फोंड आसा थंयसर आमकां जेजू मेळचो ना. आनी तेच थंयसर पळयलें ते थंयसर आसलेले त्या दुतान तांकां सांगलें तो हांगासर ना. तो जिवंत उठला आनी तो गालिलेयाक वेता. देखून ह्या समाधींत पळयल्यार आमचे जिविताची समाध आमी पळयल्यार आमकां सबार फावटी क्रिस्त आमकां दिसचो ना. क्रिस्तूच आमचें जिवीत म्हणल्यार समाजींत आमकां क्रिस्तचें हाजीरपण आमकां दिसना. देखून आमचें जिवीत रितें जाता क्रिस्त नासलेलें आमचें जिवीत. देखून तेच जेजूक आमी गालिलेयासरशीं पळोवंक आसा. गालिलेयांत गेल्यार मात्र तो आमकां थंयसर आमकां मेळटा. आमचे शेर समारांत, आमचे कुटुंबांत, आमच्या शेजाऱ्यांनी, आमचे वाड्यांनी, आमचे काम करचे जाग्यांनी आनी आमचे सर समाजीच्या जिवितांत आमकां थंयसर क्रिस्त मेळटा. आनी तो जिवंत जाल्लो क्रिस्त थंयसर हाजर आसा पूण ह्या रितेपणांत हाजर ना. देखून ताचे रितेपणांत आमचे जिविताचे रितेपणांत असले परिस्थितींत आमी क्रिस्ताक जिवंत जाल्ले क्रिस्ताक आमी थंयसर सोदूंक आसा. आनी थंयसर जरी तरी आमी त्या क्रिस्ताक मेळटा आमचें रितेपण, आमचें उणेपण भरती जाता आनी आमी क्रिस्ताचे व्यक्ती आमी जावंक पावता. देखून त्या बडब्यान त्या स्त्रियांक सांगलें आनी सगल्यांक आनी तांकां जेजू थंयसर मेळूंक ना. बगर गार्डनांत मेळ्ळो जावंक पुरो या गालिलेयांत तांकां मेळ्ळो. आनी तांचो संतोश दोडतो जालो, वर्तो जालो आनी ते भारी खुशी जाल्ले आमकां दिसून येता. देखून आमचें जिवीत खुशालकायेचें जायत जाल्यार ते क्रिस्ताक आमी भोगूंक आसा, पळोवंक आसा आनी मेळोवंक आसा विविध भाव भयणी मोदें. दुसरें जावन आसा कालचे जरी तरी पासांव आमी पळयल्यार आमी पळयता ब्रोकन पर्सन नाजाल्यार ब्रोकन प्लेसीस आमी म्हणटा. ब्रोकन पर्सन्स आनी ब्रोकन प्लेसीस ते बळादीक प्लेसीस. आनी बळादीक कितलें की म्हळ्यार ते खंयचेय हायटाक वचूंक पावतात. आनी सबार व्यक्तींक आमी पळयता. पयर आमच्या युवजनाच्या ह्या हेजे वेळार प्रोग्रामा वेळार थंयसर एका व्यक्तीची काणी या जिवीत सांगलेलें. ताची 127 हाडां मोडलेलीं. ताची 127 हाडां मोडलेलीं. मोडलोलोच व्यक्ती.
ताचे लागीं भोवंक जायनासलेलें, चेरारच ताचें जिवीत जावन आसलेलें. पूण चेरार थावन तो एक श्रेश्ठ व्यक्ती जावंक पावलो. सवार लोकांच्या जिवितांत ताची सकत कितें म्हणलें ताणें दाखयलें. आनी तेंच जेसू क्रिस्त मोडलेलो व्यक्ती. आनी ताणें सकत दाखयली आपणाची सकत कितली वंच आसा, आपणाची सकत कितली प्रभावीत जावन आसा. आनी तेंच आयचे जिवंतपणाचे जिविता वरवीं तो मोडलेरी जाल्यारी तो पुनर्जीवन जावन सगळे मनशे कुळाक मरणाचेर सयत व्हरूंक साध्य जाल्लो व्यक्ती जावन आसा. देखून जेजू जावन आसा आमकां हर एकलें एक प्रेरण. मोडल्यारी कितें जाल्यारी आमी परतून उठून मुखार वचूंक साध्य आसा. आमी मुखार वचून एक बरें जिवीत जिवंक साध्य आसा. आमी मुखार वचून एक बरें जिवीत मांडून हाडूंक साध्य आसा. आमचे जिविताची दिशा आमी बदलूंक साध्य आसा म्हणलें हें जेजूचें मरण आनी पुनर्जीवनपण आमकां सांगता. देखून ते बडवेन सांगलें, भिये नाका, भिये नाकात, कोरोना आयला म्हूण घे. भिये नाकात, जिवितांत चलवालें म्हूण घे. भिये नाकात, तुमी मोड पडल्यात म्हणून. कित्याक भियेल्यार सर्वनाश जाता. धैर्य घेयल्यार, बरवसो आसल्यार जिवितांत खंय आमी पावूंक जाता. देखून आयची पयलीं 3 वाचपां विशयेंत 3 राती विशयेंत उलयल्यार उरलेलीं 4 वाचपां आमी आयकलीं. थंयसर प्रवादीचीं वाचपां बरवसो इस्रायल लोकांच्या जिवितांत. आनी हो बरवसो खंयसर हो बरवसो आमच्या जिवितांत आसा. जिवितांत जेजू भशेन यशस्वी आमच्या जिवितांत सदांच आसा. आनी आयचें 11चें सांत पावलूचें पत्र आमकां सांगता, मेलेरी ते मरणांत जैत आसा. मेल्ले व्यक्ती थंय पाताक फाटीं पडना. मेल्ले थंय पाताक मनशेताम धांवून येता आनी म्हणटा, जरी तर आमी क्रिस्ता थंय मरता, आमचें पाताकी ताचे संगता मरता आनी क्रिस्ता संगता आमी जिवन जाता. देखून आज तो क्रिस्त आमचे पासून मेला, आमी ताचे संगता मरू, आमी ताचे संगता पुनर्जीवन जावन मरणाचेर आनी पातकाचेर जैत व्हरूंक आमकां उलो दिल्लो आसा. देखून हो जिवंत क्रिस्त आमकां हर एकले ताचे प्रेरणान, कृपेन, देण्यानी आनी आशिर्वादांनी भरूं दी आनी आमचें मुखलें जिवीत ताचे उजवाडान एक प्रसळीत नेकेत्रां कशें जावंक आमकां आदार दिवं दी म्हूण ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. आयचो 3रो भाग जावन आसा पवित्र स्नानाचो संभ्रम. जेजूच्या मरणा जिवंतपणाचो फळ पयले सुवातेर पवित्र स्नानाच्या संस्कारा वरवीं आमकां लाभता. अशें क्रिस्त मेलो तशें आमचें खोटें सैम मरणाक आमी ओपून दिता आनी क्रिस्ता थावन नवें सैम घेता. नवें जिवीत दिवच्या उदकाचो संकेत जावन आतां नवें उदक आशिर्वादीत करतात. बाब भयणेनू, हे जरींतलो नवो जल्म घेतली तांकां जेजू क्रिस्त समेत
आपणे आपणयिल्ल्या भुरग्यांक एक वर्षा खातीर ह्या झरीचेर आपली कृपा देव म्हणून आमचे सर पदवेदार बापा लागीं नम्रतायेन मागुया.
स्नानाची कुरपेन नवो जल्म दी तुझे लागी तुका नवी भुरगी जल्मूचे खातीर तुझे कुरपेन ही जर पवित्र कर्म जेजू जिव्या देवाचे पुता क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां देवा तुझे नाम दिसते पदवेन संस्काराच्या खुणा वरवीं तूं विस्मितां करताय पवित्र स्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हें उदक तुवें तयार केलाय देवा संवसाराच्या सुरवेर सयत पवित्रताची सकत उदकाक लाभशी करून तुजो पवित्र आत्मो उदकाचेर बसतलो देवा बुर्तुकीच्या उदकान नवे जल्मान रूप तुवें आमकां दाखयलें अशें एकाच आनी त्याच उदकान अगणित जिविताचो नाश करून सगळीं जिविताक आराम दिलोय देवा आब्रामाचे संततेक तांबडे दर्यांतले पांय भिजय नासतना उतरून पारबाच्या गुलामपणांतले तुवें सोडयली अशें ह्या परजेक पातकाच्या गुलामपणांतली सुटोवन नवो जल्म घेतल्याचो उपकार केलो देवा सुभावन तुज्या पुताक जर्दन न्हंयच्या उदकान स्नान दिलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका मागलो तो कोर्सारून काडटना आपले कडबड्यांतले रगत सयत उदक वाबयशें केलें आनी आपले पुनर्जीवनपणा उरपाक शिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली वसा आनी परसांक म्हजें शीस करात बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी पवित्र स्नान दियात तर आतां तुज्या पवित्र सभेचे दिश्ट घाल आनी स्नान संस्काराची जर तिका फटशी कर तुज्या सारकेसो रचलोलो कोण पातकान बेश्टल्लो मनीस स्नान संस्काराच्या उदकांतलो पातकी सैमाच्या सरमेळेपणांतलो नितळ जावन वयर सरून त्याच वेळी तो उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म घेव आनी तुजो भुरगो जावन उठूं ह्या नवे बाळपणाचे भाग ताका फावो जावच्याकी पवित्र आत्मो हें उदक तुज्या पुताचे कुरपेन भरून आमचे खातीर ह्या जरींतल्या सदां व्हांवतले नितळ उदकांत तुज्या पुता जेजू वरवीं आपली दैवीक सकत घेव आनी देव तुजो पवित्र आत्मो जेजू सवे मरून गेल्ली आनी नेके पेल्ली सगळीं ताचे सवे जिवंत उठोवंक आमचे मागणे दयेन तूं आयक सर्वेस्परा आमचे बापा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं उदकाच्या जरीनो सर्वेस्पराक वाकणा वयर कणात ताचें नांव सासणांक ताका परकंदात पवित्र स्नानाच्यो आंगवण्यो नव्यान करच्यो क्रिस्ता थंय पवित्र स्नानान आमकां लाभल्लें नवें जिवीत समजूचे खातीर आनी हें जिवीत जोडचे खातीर सगळ्या प्राचीत काळार आमी प्रयत्न केला एका काळार आमी काळोखांत आसल्ल्या
पूण क्रिस्ता वरवीं आमकां उजवाड मेळ्ळा. उजवाडाच्या भुरग्या परीन चलच्याक हातांत जळच्यो वाती घेवन पवित्र स्नानाच्यो भासावण्यो नव्यान पास्कच्या गुठा वरवीं जेजू संगता नवे जिणयेची साल आमी धरचे खातीर ताचे संगता पवित्र स्नानांक आमकां नेके पेली. त्या पासत प्राचीत काळाची दंदवण आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सैतानाक आनी ताच्या कामाक पाठ करून आनी कथोलीक पवित्र सभेंत देवाचे सेवे साखरी करूंक उतर दिवन आमी केल्लो भासवण्यो आतां नव्यान करुया. देखून सगळ्या काळजान उसारून सांगात हांव. सैतानाक तुमी पाठ करतात आनी सगळे ताच्या कामांत पाठ करतात मू आनी सगळे ताच्या बोलवण्याक पाठ करतात मू. सर पदवेदार देवा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीचे रचणाराक तुमी सत म्हणटात मू. जेजू क्रिस्ताचो एकलो पूत हांव परमर्येत हांव जल्मलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका नेके पेलो. तो मेल्यांतलो पुनर नवेन जिवंत जालो आनी बापाचे उजव्याक बसला. ह्या आमचे सुमयांक तुमी सत म्हणटात मू. बापा आनी पुतांतावन उपजल्ल्या आमचे जीव देणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुमी सत म्हणटात मू. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकाचें भक्षणें कुडीचें पुनर्जीवन पावन आनी सस्तांचें जिवीत तुमी सत म्हणटात मू. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकाचें भक्षणें आमकां दिला तो सर पदवेदार देव आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताचो बाप आम्हा समेस्तांक सस्तांचे जिविताक आपल्या मगान सांबाळूंक जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं बापा पवित्र सभेचे मुखेल्याने शांतीचे दूत जावन जियोंक आनी तांच्या हातांकाल आसच्या देव परजेक पुनर्जीवनपणाचो संतोष प्रगटून कृपा दे आनी आमकां नव गवळी बाप फाव कर म्हूण मागता हांव. राजकीय मुखेल्यांनी बंदीत असल्यांक खरी सुटका दिवंक प्रत्येकतावन दुबळ्या आनी अनाथ लोकांच्या बरेपणा खातीर आमी सगळीं भाव भयणी म्हणल्या मनाभावान वावरूंक उर्बेन भरून मागता. आज आमी उद्गास करता पिडेंत आनी कश्टांत असल्या भाव भयणीचो तांचेर तुजी दयाल दीश घाल. पिडे सांग बरी भलायकी आनी कश्टतल्यांक सुटका लाभय. तशेंच तांच्या कुटुंबांत हांव तांकां फावो ती सेवा मेळोवन दी म्हूण तुजे लागीं मागता.
आमच्या भुरग्यांक आनी युवजणांक तुजे मुखार हाड नेता. ह्या आधुनीक संवसारान तात्कालीक सुखाक बली जायनासता दैवीक कृपेचे शेगुणांनी तांकां भर. वडिलांच्या मार्गदर्शना खाल तुका मानता तसले आदर्श जिवीत बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता. मोगाळा बापा, आज आमी मागता पुरगवांत शिकपा आनी वाव करनासच्या सर्व युवजणांनी भाव भयणी पासत तांचे शिकपांत आनी वावरांत तूं तुजो आशिर्वाद घाल. तांकां राख आनी सांबाळ. तांची जिणी सुफल जावं आनी बरी क्रिस्ती फळ जावं जियोंक जाय आसली कृपा आनी आदार तूं तांकां लाभय म्हूण मागता. मोगाळा बापा, आमी मागता क्रिस्ताच्या सुवार्ता परगट करतल्या पासत सोम्याचे आपोवणेक पाळो दिवन सोम्याचे खातीर सुवार्ता परगट करच्या सर याजकांक आमी मागया. देवान सांगल्या उतरां वचा आनी समेस्पर्जांक शीस करा म्हूण दिल्ल्या उल्याक तशेंच वडावळे पासत तांकां जाय आसली कृपा पावून दी म्हूण मागता. एक गरीबन मौन रावन आमचे वैयक्तीक गरजां पासत आमी मागया. सर्गीच्या बोदयाळ बापा, आज तुजे मुखार आमी उबारल्यात. तो आमच्यो सर मागणी गरजो आनी तूं दयेन स्विकार कर. तूं आमचे जिविताचो फातर लोळोवंक तयार आसाय आनी तूं आमकां गालिलेयांत मेळोवंक तयार आसाय. पूण हो जिवितांतलो आसचो तो आडखळेचो फातर आमी काडूंक तयार आसात की सोडूंक तयार आसात की ह्या तशेंच धरून आमचें जिवीत बांदून दवरूंक आमकां खुशी आसा. तर सर्गीचे बापा, दी आमकां कृपा. आमचे दिसपट्टे जिवितांत आसचे ते सर फातर लोळोवन वळोवंक तुजे थंय एक जावन ते खरें क्रिस्ती जिवीत बांदून हाडूंक आमकां हर एकल्यांक जाय आसली कृपा आनी आदार फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणेनू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. सर्वेस्पुरा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आनी देणी मैपासान मानून घे. पास्कच्या गुठांत वांटो घेवंक तुवें आमकां फावो केलाय, तर तुज्या दिव्य पदवेन हें बलिदान आमकां ससणेचें जिविताचें वखद जायशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे.
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसू आमची काळजा उबारुया सर्वेस्पुर आमचे देवाक धीर बसूया सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सर्व काळी आम्ही तुका वाकानूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अधिक करून या उत्तम राती तुझ्या महिमेची कीर्ती आनी वाकणी वर्तेदा बजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली तोच तो दुलभ निरपराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडतो तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलोय आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्कच्या संतोशाच्या आनंदार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार असले दिनवासी काळजान भोव दयाळ बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यात ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून आमी कालतेपणी मागता तुज्या कॅथोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता तिका तूं राख आनी चलय आख्या पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तेच परी आमी ती भेटयता तुजे साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यबंद बापा पासून बिशप डेरीक आमच्या आपोस्तलीक आदळदारा पासून आनी धर्मदूतांनी परगोटलो तोच खरो भावात सांबाळटले आनी शिकयतल्या पासून सर्वेस्परा तुझ्या चक्रा आनी चाकरणे खातीर आमची मागणी आयक तुझ्या वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आम्हा समेस्तांची दया कर आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय सासणाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाखाणूक हें बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आम्हा समेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता आख्या पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी आज आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आपल्या कुडीन पुनर्जीवन जालो ती भोव पवित्र रात समरमता आनी त्या जेजू क्रिस्ताची आमच्या सोम्या आनी देवाची सदांच संकार माये मरयेक भक्तीन वंदिता तेच परी तिच्या पतीक भाग्यवंत जुजेक तशेंच भाग्यवंत पेद्रो आनी पावलो आनी आंद्रे जाकोब जुवांव तोमस जाकोब फिलीप
बार्तोलोमियो मातेव सिमाव आनी तादेव लीन क्लेत क्लेमेत क्रिस कर्नेल सिप्रियन लॉरेस क्रिसोगन जुआव आनी पावलो कोस्म आनी दामियाव ह्या तुज्या धर्मदुतांक आनी रक्त साक्षांक आनी समेज तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिता तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं बापा तुझ्या मणयाराची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे हे जिवितांत तुजी सबस्काय आमकां दी ससनाचे केस्तींतले आमकां निबार आनी तुवें विचून काडलेले मदें दयेन आमकां घे बापा सर्वेस्परा हे देणेचेर तूं प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकलेच पुता आमचे सुमयाव जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मरण सोंसच्या आदले दिसा ताणें आपले पवित्र हातांनी उदो घेतलो आनी तुका आपले सर पदवीदार बापाक दोळे उबारून दिन बसलो ताणें उदो मोडलो आनी तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिवची त्याच बरी जेवण सुतोस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नवें दिन बसलो ती आपले सिसांक दिली आनी म्हणें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हजी रक्ताची काल्स नवें आनी ससनी कराराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशे पासून तें वारावतालें हें म्हज्या उगडासाक करा बाबर तसो गोठ पर गटुया बापा आमी तुजी मणयारे आनी तुजी परजा तुज्या पुता आमचे सुमयाव जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार चडणीचो भक्तीपणी उगडास करता आनी तुवें दिल्ले जायते देणेंतली महिमेमोद देवा आमी तुका समर्पिता ही निर्मळ पवित्र संपूर्ण बली हो जिविताचो उदो आनी ही सदभणीची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुज्या नितीवंत चाकरा आबेलाची देणी बाबर तुज्या बापा अब्रामाचो येजन आनी तुजे याजक मेल्कीजेदेकाची बेटवणी तुवें मानून घेतली तेच परी हें बलिदान तुका मानून सर पदवेदार बापा तुजो दूत हें बलिदान सर्गार तुज्या मुखार व्हरो म्हणून आमी कालतेपणी मागता आनी ह्या विधी वेली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता तुज्या आशिर्वादान आनी देणेनी बर सर्वेस्परा आमच्या मेल्यांची काकुळत कर भावार्थाची मोर आसून ती आमच्या आदी गेल्यान आनी विशेवांत आसात तांकां आनी क्रिस्ता थंय मेल्या समेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड आनी सूख आनी शांती मेळूं आनी आमा पातक्यांक
तुज्या अगणित काकुळतीचेर विस्वास दवरतल्यान कितें फावो तें पळयनाका. कोण आमचीं पातकां बोगोस आनी जुवांव स्तेपान मातियास बार्नाबास इनास अलेक्झांद्र मार्सेलीन पेद्रू पेलिसिता पेरपेत आगाता लुसिया आग्नेस सिसिलिया अनास्तासिया ह्या तुज्या धर्मदुतांच्या आनी रक्षसाक्षांच्या आनी समेज तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशी तूं सर्वेस्परा हो सर बरो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादांनी भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. आमच्या सुरबुंदराची याजना मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमचे सुरबुंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरवशानत रेखतले आमकां तुजे उदार काकुटेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय. जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेचे बाबतीचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक. सुमयांची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळीची जेवणाक आपयल्यान तमीसर सुभागी सर्वेश्वर आमच्या प्रीतीच्या बापा पास्कच्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां दादोशी केलाय आतां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां भर आनी ह्या परी एका मनाची आनी एका काळजाची आमकां कर म्हणून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो पुनर्जेजू तुमकां शांती दिता ती घेवन वचून येयात जय जय सर्वेस्परा देवासुरुका जय जय सर्वेस्परा